भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तेन सांग। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेंची येलो। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजचे खातीर प्रार्थुया। येसुम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या मुझ्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितमेच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकवार मोरयेतावन सलमलो पोन्स पिलाताकाल ताणें सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या आंबुकशितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी
सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू आतां भायर सर आपले सवया प्रमाणे ओलिवीत दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडोवे तितले पयस तो तांचे तान वेगळो सरलो आनी दिब्यांचेर पडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी कुशी न्हय तुजी कुशी जावं. तोवळ सर्गीन तावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडोवन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनी की चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो गामो रक्ताच्या तेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोन तो आपल्या शिसा सरशेन पाटी आयलो. ते कंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडलात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखांतर पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचे मोर्न सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडन धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे
तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविना ते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविना ते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविना ते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसेच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भात बंदिवानापैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बाराबस नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी बाराबसाक मागी जाय आनी जेजूक जिवेशी मारय जाय म्हूण लोकांक फुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोंड दी जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबसाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी समेस्तनी जाप दिली ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें कित्याक कितें चूक ताणें केल्या. पूण त्या आनिकी व्हडा ताड्यान उपराटो बोबो मारन म्हणाले ताका कुर्सार मार. तवळ पिलात आपणाचें आनी कितें चलना बगार गडबडच चडता म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय. तुमीच तें पळोवन घेया. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचें पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्लें तें मुखामळ पळोवन अकलास भोगल्ले दुखेस्ती माये मोरये. जेजूची मिस्तीक कूड कशें जेजूच्या कृपेन जियेतना आमच्या आत्म्याक पातकाचें घाय जायनाशें ताळण्याचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन
भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट संसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर पडकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे बरी सदान केलें. शेकीन तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले. पूण निश्ठूर रोमाच्या सिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकोट विणून ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी नामान तुका सुदेवांच्या राया म्हूण नामांकन ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पथका पासत जेजून हे सर्व मन सोंसणिकायेन सोंसले आनी आमच्या अहंकाराच्या पथकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशाची पथकां कारण जाली. पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असायक भावात भयणींतय कश्टता सलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज. पूण असल्या परिगतींत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्हय. बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना. पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक न्हीद दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुनी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसेच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्टर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यान कुरीस वावोन वेता. जेजू घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडाक गेल्लो त्या वाटेन पाटी येतलो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचोंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडयेक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतालो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन घुंवोन तांकां सांगलें, जेरुजलेमाच्या दुवानू म्हज्या पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळा पासत रडा. अशे म्हणचे दीस येतले. वांजड्यो प्रसूत जावंक नातुल्ल्यो आनी पानो दिवंक नातुल्ल्यो स्त्रियो भागीच सै. तवळ ते पर्वताक म्हणटले आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां धांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडांक अशें घडटा तर सुक्या लांकडांक कितें घडना जायत. कुर्सा वाटेर सिरेनाचो सिमाव जेजूक आदार दिता आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो ताका बुजयतात. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताच्या कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळण धांवल्ले. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमाव आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग करूंक आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. उतरांनी मात्र आमी मोग केल्यार पावना. कश्ट आतेल्या भावा भयणी थंय आमी जेजूचें रुपणें पळोवया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव
तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकळसो जेजू ताच्या मिसांवाचो शेवट आनी संपूर्णता परगटता. जिणेन तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकोवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मनांक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासो जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन कवणेर जल्मालो आनी सोरांबरी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सा मळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुआंव धर्मदूतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली, तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणेंतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामोळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सुख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रेक संवसारांत फुडें समकोया. दुखेस्ती दुलोब मोरये, जेजू कुर्सार मरतना तुजी बोगणां कोण वर्णीत.
जेजूच्या मरणावेळी तू उबी आसल्या बरी आमच्याय मरणाच्या काळी तो विनाती कर आणि सर्गींच्या बापाच्या हाती आमचे आत्मे वपसून देऊन प्राण करची कृपा आमकां तो लाभय माये. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये
भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौज आमचे खातीर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता आयकामका. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकामका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. सर्गींच्या देवा बापा. काकोळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका. काकोळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या. काकोळतामची कर. शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा. काकोळतामची कर. भाग्यवंती मोरये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी. आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये. आमा पासत विनाती कर. देवकृपेचे माये. आमा पासत विनाती कर. बहु नितळी माये. आमा पासत विनाती कर. खत नातले माये. आमा पासत विनाती कर. आपुट माये. आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये. आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये. आमा पासत विनाती कर. शुभोदिनी माये. आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये. आमा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये. आमा पासत विनाती कर. भोशाणी अंकवारी. आमा पासत विनाती कर. मानापात्र अंकवारी. आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फाव जाल्ले अंकवारी. आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी. आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी. आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी. आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आमा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना. आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आमा पासत विनाती कर. आत्मिक पलंगणा. आमा पासत विनाती कर. मान फाव जाल्ल्या पलंगणा. आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा. आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा. आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा. आमा पासत विनाती कर. गाड्याच्या बुरसा. आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आरका. आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवाट्या. आमा पासत विनाती कर. पांत्याफाराच्या नेकेत्रा. आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे बलायके. आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया. आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे. आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आमा पासत विनाती कर. मोडव्यांचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. मार्तीरांचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. अंकवारींचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. सोमेश सांता भक्तांचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या खतावीण गरबी संभावले राणीये. आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतले राणीये. आमा पासत विनाती कर. बहु पवित्र रोजारीचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले. बोगोस आमका येसोम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले. दयेन आयकामका येसोम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले. काकुळतामची कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये. आम्ही येताव आमच्या गरजान. आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका. पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौज आमचे खातीर. प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना
तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हण आमी तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 3 13-19 पर्यंत. उपरांत जेजू दोंगरा चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले आनी ते तांचे सरशी आयले. आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता प्रगट करचे खातीर ताणें 12 जाणांक विंचलें. देंवसार धांवडोंक तांकां पदवी दिली. ते 12 जण हे सिमांव, जाका पेद्रू म्हणून नांव दिलें, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव, तांकां ताणें बोआनेर्गेस म्हळ्यार गडगड्याचे पूत म्हणून आडनांव दिलें, आंद्रे, फिलीप, बार्तोलोमेव, मातेव, तोमास, आल्बेवाचो पूत जाकोब, ताद्देव, देशभक्त सिमांव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत. देवाचें उतर हें. सोम्याचे 12 शिस तांकां ताणें नांवान आपयले. माया मोगान त्या लावन स्पिरितान आपले भाव केले. मिसां वावरांत दोग जावन आपोस्ताल जावन तांकां ताणें धाडलें. जेजू आमकां ताचे शिस जावंक आपयता. सोम्या हुजीर आमी सदां ताचे शिस. क्रिस्त ताच्या स्पिरितान आमकां ताचे भाव जावन आमकां स्विकार करता. ताच्या मोगांत जियोंक आपोवणें दिता. सोमी आपल्या मिसांव कार्यांत आमकां सर्वांक आपोस्ताल जावन धरता. कशें जेजू आमच्या जिविताची बरी कोबारगी, तशेंच आमी हेरांच्या जिवितांत बरी कोबार जावन जियोंक आदेश दिता. सोम्याचे शीस जावंक आमचे लागीं 4 गूण आसाजे. पयलो, आमी सोम्याचे उतार आयकाजे. दुसरें, जेजूची साल समकोन आमची करिजे. तिसरें, सोम्याचो मोग करिजे. तांणी आमचो पयलो मोग केला, ताच्या मोगान आमी सारकी प्रतिक्रिया दिजे. चवथें, जेजूचे शीस जावन आमी जेजूचे आदर्श पेल्ल्यांक वांटिजे. 12 शिश्यांनी जेजूचो पाटलाव केलो. जेजू संगी जियेले. जेजूचे उपादेश ताणें पाळले. सोम्याच्या मोगान जियेले. सोम्याची बरी कोबार उतरां करण्यांनी परगटली. कितें 12 शिश्यांनी केलें तें आमी आमच्या दिसपरत्या जिवितांत उतरां करण्यांनी करिजे. जेजूच्या पवित्र काळजाक नोवेन. ये सोम्या जेजू, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय, तुज्या पांयां लागीं हांव सरपडोन आसा. तुज्या पवित्र काळजांत हांव आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उचारिल्ल्या बासवण्यांचेर जिव्या भावार्थान पातयेवन म्हाका जाय आसचो हो उपकार मागोवंक हांव आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागों हे स्वादीक जेजू. तुजे काळीज जावन आसा सर कृपेची आनी पुण्याची सुखानातली सर. तुजे कडेन न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं. तूं जावन आसाय भंडार सर काकुळतीचे आनी उदारपणाचे. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बुडों. त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेतांव. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवोन येतां. तुजे लागीं म्हज्या खंतींत म्हाका बुजवण मेळटा. दगदोणेच्या वेळार संरक्षण, कश्ट अनवारांच्या वेळार घटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तिरसात मानतां. अजापाची गरज आसल्यार तें करूंक तुका तांगता. तुवें खुशी वेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागल्लें म्हाका मेळिल्ल्या बरीच. हे जेजू, तुजे लागचे उपकार सोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण ओंपतां. पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळतीचो देव. दुखेस्तांनी कलत्या काळजाक तूं इन्कार करिनाय. एक बिरमतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हणून हांव तुजे लागीं परतां.
म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकूंक एक वत्तायेचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा कितेंय जावं तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नांवाडचो इरादो, तुजी सेवा करचें मन हांव केदीन सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण खाल जाता. हे म्हजें खालतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रसना थंय तुज्यो हुकम्यो जारी जावं दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकतां. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली सर्व तेसावां आमी आतां पवित्र काळजा हुजीर आमी समर्पण करया. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कश्टांत तूं तांकां सांगात दिवं दी, तांकां सर्व रितीची बुजावण दिवं दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबां खातीर आमी आतां प्रत्येक तरान मागया. जेजू मरी तुजे सर्व कुटुंबांनी वस्ती करून दीत, सर्व कुटुंबांक देव आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. काळजा ये जेजूच्या पातक्यांक बुजोवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. काळजा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या. सदां सरदयाळा आमचे जामोगाळा. सदां सरदयाळा आमचे जामोगाळा. वर्णिता वर्णिता
देव काळसा वर्णिता जेसूच्या देव काळजा मोकाळ पुता सवे आमकां मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.